हजारांनी आमचे गोंयचे मुज्क वाजोवपी गोंयांत इंडियेक तशे भायले देशांत आपलें नांव जोडटात अशें सांगतना हजारांनी आमचे मुज्क वाजोवपी हांकां फावो तो मान मेळना. थॉमस स्टीफन कोंकणी केंद्र आनी डिपार्टमेंट ऑफ गॅझेटर्स आनी हिस्टॉरिकल रिकॉर्ड्स गोंय सरकार हाणें गेल्ल्या सुमारांत एक राष्ट्रीय कॉन्फरन्स आयोजन केलें. हाचो हेतू म्हणल्यार मुज्क वाजोवपी गोंयकार हांचें कॉन्ट्रिब्युशन वो लोकदान गोंयच्या सांस्कृतिकाय राखून दवरपाक आमचे बाय वेल्मा फेर्नांडीस फादर रोमानो रॉड्रिगीस हाका मेवलें. आतांच एक राष्ट्रीय परिसंवाद सोंपल्या ओके ऑन द कॉन्ट्रिब्युशन ऑफ गोवन क्रिस्टियन म्युजिशियन्स टू द म्युजिकल हेरिटेज ऑफ गोवा. आनी म्हज्या सांगाता आसा हांगा फादर रोमान रॉड्रिग्स ताणें एक पेपर प्रेजेंट केला. फादर तुमी आमकां तुमचे आख्खे एक कॉन्फरन्स आयज जाला ताचे एक अनुभव मातशें सांगशात. हो परिसंवाद असलो परिसंवाद जावंक फकत गोंयच्या संगिताचेरूच न्हय पण आमचे क्रिस्तांव संगिताचेर आनी असले क्रिस्तांव संगिताचेर भासाभास जावप चर्चा जावप म्हत्वाचें. आनी क्रिस्तांव संगीत आमकां काळान सावन आयलां आनी फुडाराकूय आमकां म्हत्वाचें तें सांबाळून दवरपाक जाय. आनी ह्या कॉन्फरन्साचो हेतू सुद्दां आमी मुखार व्हरपाक जाय. आनी ह्या हितूंत परिसंवादान न्हयच फकत आमचें समाजीक संगीत व फोक म्युजीक बट इट वॉज स्ट्रेस्ड हाचेर आमचे इगोज मातेच्या पवित्र संगिताचेर ऑन द सेक्रेड म्युजीक हाचेर अभ्यास जाला आनी जायती चर्चा जाली. आनी फादर आतां सगळे आमचे गोंयकार भाव भयणां जी आख्ख्या संवसाराक शिंपडल्यान ती पळयतले न्हय एकले पळयतले म्हणटच तुमी तांकां शॉर्ट करून नाटशेल म्हणटात तशें तुमी पेपर प्रेजेंट केला ताचे वयर इल्लीशी आमकां माहिती सांगशात. हो परिसंवाद आमच्या गोंयकार क्रिस्ती भावा भयणीन कशे तरेन आमच्या संगिताक गोंयच्या क्रिस्ती संगिताक योगदान दिलां ताचेर आसलो. पूण हांवें जो पेपर हांगा सादर केलो तो म्हणल्यार गोंयच्या वेर्सांचेर फोक सॉंग्स म्हणल्यार जें संगीत आमकां आयलें तें संगीत आमकां मुळांत थावन आयलें. आनी हें मूळ म्हणल्यार आमचे गोंयचे वेर्स जे हिंदू ओवियो म्हणटात तातूंतल्यान हे वेर्स आयले आनी वेर्सांतल्यान जी आयची लोकवेद आसा जावं लोकगितां आसात जावं मांडो दुलपदां देखणी फुगडी जें कितें आसा हें सगळें हातूंतल्यान आयलां. सो हें म्हणटा आसतना हे दुसरे लोक गितां आमी म्हणटा ताचे बरोबर लोक वेद म्हणटा आसतना वेर्सूय तांणी मुखार व्हरपाक जाय. जे काजाराच्या समयार म्हणटात गायतात ते आतां मातशें कमी जालां. सो फुडाराक आमी मुखार व्हरचें फुडें व्हरचें आनी हें गोंयचें संगीत सगळ्याक पावोवचें. आनी फादर तुमी पेपर प्रेजेंट करतना चित मन दवरून आयकतालीं तुमी म्हणलां की यू ऑल्सो हॅव सम प्लॅन्स टू डू समथींग ते आमकांय मातशें सांगात तुमचे प्लॅन्स कितें आहा पळय ते. हय ते इतले बेगीन सांगूंक सोदिना पूण सांगचें पडटलें सगळ्या समाजाच्या बरेपणाक लागून. आमची जायतीं काजारां जातात जायतीं काजारां कोत्तात पूण ह्या काजारांक चडशे मांडो गायतात मांडो गितां गायतात. आनी मांडो गितां ही काजाराचीं गितां न्हय काजाराक अमकीच गितां आसात ताका वेर्स हांवें जशें म्हणलां. एका वेळार जावं रोस काडटा आसतना जावं चुडो घालता आसतना जावं मुदी घालता आसतना जावं आनी कितेंय काजारा बाबतींत दोस कोसता आसतना कितेंय कोत्ता आसतना एक गितां आसात त्या उतराची. हीं उतरां शिकचीं करचीं गावचीं आनी अशे तरेन आमचें संगीत जें गोंयचें संगीत आसा तें वाडोवचें आनी मुखार वचचें. देव बरें करून तुमकां फादर. ह्या कॉन्फरन्स हाचो कन्विनर जावन आसलो फादर कॅल्विन मोंतेरो आनी आमचे बाय वेल्मा फेर्नांडीस हाका मेवलें. आमचे गोंयकार मुजगांत फामाद आनी गोंयकारांनी वो आमचे गोंयकार जूंय जूंय गेल्यात ते गोंयचें मुजग घेवन गेल्यात. पूण आयच्या पिळगेक जायत्या जाणांक हाची तितली माहिती ना हाची तितली खबर ना तांकां तितली जाणवाय ना ओ तांकां तितलें नकळत देखून येवजिलें की एक अशें एक कॉन्फरन्स करूंक जाचे विशीं आमच्या गोंयच्या पिळगेक अदीक आमच्या मुजगा विशीं सांगूंक भोव करून आमच्या गोंयकारांनी कशे परेन मुजग गोंयांत तशेंच गोंया भायर व्हेलें आनी गोंयचें नांव वयर काडलें. आनी आज खरेपणी इतल्या लोकांची जमात पळोवन कुशालकाय भोगली आनी सगलो आयिल्लो जमलोलो लोक खूब प्रयत्न करून न्हय फकत वांटो घेतलो आयकूंक पूण जायते प्रश्न घालून आनीक जाणवाय तांणी वाडयली. खूब कुशालकाय भोगली. हांगा सुमार 15 जाण तरणाटीं आसलीं
हेतू जावन आसलो तरणाट्यांक हे आमच्या मुजगा विशीं शिकोवण दिवंक, मुजगाचो मोग तांच्या काळजांत घालूंक. आनी दुबावरीत हांव तांचेशी उलयतालो, तांकां जाय ती शिकवण मेळ्ळ्यान ताणें म्हाका सांगलां हें जें आमी कितें शिकले हांव तें आमच्या दिसा दिसपट्या वेव्हारांत घालून आमी प्रयत्न करतले. हांव देव बरें करूं फादर रोमानो रॉड्रिगेज, फादर कॅल्विन मोंतेरो आनी बाय वेल्मा फर्नांडीस. तर सुसेगाद दनपार पळोवनारानो, ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सोमानात, ते मेरेन मोग आसूंदी.